Salgado Company Academy ke tisre company 2021 sahitya ani sanskruti sammelan aayojit 19 tarkhel hanga Salgado hanga kala academy cha mukhel vatran tachi uttavani zali ani ya don disache don par dis pren e sammelan chalvane aicha ya sammelan sanskruti ni diyase to 20 palvin bare to mukhel sahire asle ani Santagruci amdar Victoria Bai Karnadi Manaji Sairia. Cred că sunt Samadhi Karduzane Mukhil Lok Kelin ai Dobajev ai eu sunt Melana to ai Ukar Adik Padri Kansasana de Silva am to Flower Tio Dix Bonaventur de Pier ani Dalgadu to Udiuk Rana Lutlikar ani Secretar sunt Melana to Pio Sinisajir Asle. Aici disa, două disa, cei amici sammelan, ferit băsini, gurun gărla, arhitector, aici am ca, goian, companie băsii, cei, ulla, vârfuri, propori, porinam, zâlba disa, gora, gora, ni companie vosti, două reclamații, apărând, companie gurici, mulan, amii sammelan, gurun gărle, disa, poate, cu iplo, goian, cei companie asta, cei goian, care ni sambarci, aici au disi, apri, vodopi sambarci, o e sammelan, asta, etu aflo. Panajeri sa sammelana ege keli tu bache da doun vishayacher basava satli ek vishay mulyar gora gora ni kokni ani dusre mulyar disporte jivitan kokni koincha kokni loka kokni lopi loka monan dorun ki panajeri disache parisanvad gudun alla natun ta navaste janar aple paper mandale ani e vachin tejer basava satlo ani ferit bachele e apoi tisre sammelana ami pehlit pat ek कवी संमेलन घडून हाडला जातून मंगळूरचे गोमईचे आणि गोईचे कवी बहुत उमेदीन आणि मोठे विचारकांनी वाटो घेतले दोन दिवसांचे संमेलन आमका वरसभर फुडले संमेलन येऊ पर्यंत ताचो आम्ही जाता ते वचन व्यवहारिक जीवित व्यवहारिक जीवितांत वापर करून गोयात कोकणी मंचाची ओळख कंपनी मुख्याची भास सांभाळपाचो दर्गादू कंपनी अकादमी प्रयत्न करता आणि कोत्तेली आणि गावांगावांनी वचून दिसा दिसपटाच्या जीवितांत घरा घरांनी आणि कोंकणी सांभाळचे म्हणून पटपीड केलं वावरते आणि रिस्पॉन्सिबिलिटी आयच्या या संमेलनात तिसऱ्या कोंकणी रोमिली साहित्य आणि संस्कृती संमेलनात पहिलेच पट आमकां भरपूर लोक मेळ्ळो आमचे अपेक्षे भायलो लोक जालो आणि लोकांनी आमकां भरपूर प्रतिसाद दिलो आणि अशे वेळान दिसता अजून लोक रोमी रितींतल्यान जी कोंकणी आसा ताका आपलो तेंको दीत आसा आणि ताणी ती सोडूंक ना कित्याक ह्या संमेलनान जी चडशीं जाणां आयलीं तीं जावन आसलीं जाणटीं तांच्या बरोबर कॉलेजीचीं भुरगीं आयलीं साबार तरणाटीं आयलीं म्हणजे ह्या सगळ्या गोंयकाराच्या काळजांत मनांत अजूनय कोंकणीचो आनी कितें भाशेन रोमी लिपीचो उजो अजूनय भगभगता अजूनय तांच्या काळजांत कोंकणी ते रोमी लिपीची कीट आसा हे तातूंतल्यान दिसून येयले आनी गेली संमेलनान दोन पळयले जाल्यार एका हे पट नावला ताचो एक पाटी जो प्रतिसाद मेळ्ळो तो आमी वचून एक पावटी आमी चड गांवांनी गेली आनी चड जाण लोकांक आमी ह्या संमेलना विशीं जागृताय करपाचो प्रयत्न केले फाटले दोन संमेलनांक आमकां तितलोसो वेळ मेळोंक ना आनी जाणी जांचे थंय आमी गेल्ले तेमी येता म्हूण सांगलें आनी मागीर उडलेशें येवंक ना पूण आयचें जें संमेलन जें आसा त्या लोकांची गर्दी पळयल्यार लोकांची उमेद पळयल्यार म्हाका दिसता दलगाद कोंकणी अकादमीक फुडाराक काम करपाक आनी लोकां मेरेन पावपाक भरपूर वाट मेकळी जाल्ली आसा आनी लोकांची दारां काठाची दारां कोंकणी भाशेक आजुनूय उक्तीं आसात हें दिसून येता